बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 4 तारीख, प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तर आणि तशेंच आज इगर्ज माता भगवंत काश्मीर हाचें स्मरण करता. आज भारतांत राष्ट्रीय सुरक्षत दिवस जावन आसा आनी ह्या वक्ता आमी सोमेजतानी आमच्या राष्ट्रा खातीर आनी राष्ट्रांत जियोवच्या हर एकल्या खातीर मागचें. कित्याक आमचो राष्ट्र, आमच्या मोगाचो देश सुरक्षीत असल्यार मात्र आमी ताची परसा, भारत मातेची भुरगीं सुरक्षीत आसोवंक साध्य आसा. ह्या दिशेन प्रत्येक तरान आमच्या देशा खातीर आज आमी मागया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचे वासाप म्हणजे शुभ वर्तमान आमी आयकुया. सलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 16 वडी 19-31 पर्यंत. जेजून फारिजेवांक सांगले, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो आनी सदांनीत फेस्तांकरन गंमत मारतालो. या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नावाचो रुवांनी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारय खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवताली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पातळी वळवळ्यामध्ये आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राम बापा, म्हजी बिरमो चिंत, हांगा या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटा. लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करशे ताका हांगा धाड. पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगलें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें वडेक कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यारय ताच्यान वचूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानय उतरोवन येवंक जायना. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्रामान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रावादी आसात, तांचे ते आयको. ना अब्राम बापा, म्हणालो तो, पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशी वचत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. तवळ अब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नांत. देवाचें उतर हें, वाकांनी तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, प्राचिताच्या काळार आमी आसाव दुसरो हप्तो आमी प्रारंभ केला. येदोळूस ब्रेस्तर आयलो.
आणि ह्या दिशेन आमी आमची तयाराय बरेचीनी पांगरोवंक आमी करनच आसा. आणि आज आमकां नियाळचे खातीर आमकां एक बोव अर्थाभरीत वांजेल मेळ्ळा. वांजेलाचें वासाप आमकां फावो जाला. लाजर आनी ग्रेस्त मनीस हाची ओपार आमी जायते फावटी आयकल्या. आनी सदांच आनी ओपार आमी आयकत आसतना भोवशें आमकां इल्लें बेजार जालां जावंकी पुरो. आनी थोडीं सवालां आमच्या मतीक आयिल्लीं जावं पुरो. ग्रेस्तकाय, ग्रेस्त मनीस, लाजर आनी ताची दुबळेकाय. ग्रेस्त मनशाक फावो जाल्लें तें एमकोंड आनी लाजराक मेळिल्लें तें सर्गींचें सूख. ह्या विशयांत आमी नियाळ केला, आयकला. मगाचें न्हू हो नियाळ करतना थोडीं स्वाभावीक जावन सवालां आमच्या मतीक येतात. आयल्यांत ग्रेस्तकाय आनी हाची अध्यात्मिका कितें? हाच्या विशयांत जायती चर्चा आमच्या मतींत जाल्या जावं पुरो. आनी हांवें ही सारकीं सवालां मोगाच्या भावा आनी भयणीनो कोणाकी बोट जोपून न्ही, बगार आमच्या वैयक्तीक जिवितांत बरेपण मेळच्या खातीर कांय पण इल्लें बरें जावं दी म्हणल्या आशेन शिवाय दुसरें कसलोच उद्देश हांगासर ना. कसली सवालां म्हज्या मतीक आयली. ग्रेस्तकाय आमकां आनी प्रत्येक जावन क्रिस्तांवपणाक, क्रिस्ती जिविताक आडकळगी. ग्रेस्त जायचे म्हणली आशा आसचें सूख गी. म्हजी ग्रेस्तकाय हांवें कशी आपणायल्ली? हांव कित्याक आज ग्रेस्त जावन आसा? म्हज्या पुर्वजांतावन देंवन आयिल्ली आस्त गी, वा हांवेंच कश्ट कान्न हांवें केल्ली गी? हांव ग्रेस्त जावंक कारण कितें? हांव कित्या खातीर आज ग्रेस्त जावन आसा? कित्या खातीर? कशें जालो म्हणलें न्ही, काल्या खातीर. दुसरो दुबळो आसा जाल्यार तो कित्याक दुबळो जावन आसा? आळशी, वा ताका अवकाश ना, वा ग्रेस्तांनी कोणा लागीं बोळ आसा, तांणी ताका दामून दवरन तो थंयच राव म्हणून सांगिल्ले वरवीं तो दुबळो जावन आसा गी. ह्या दुबळ्यांतय म्हजी अभिप्राय कशें आसा? हांवें कितें करूंक जाय? तांकां थंयच सोडचें, वा तांकांय आमचे बरी जावंक आमी फाटिंबो दिवचो? असलीं थोडीं सवालां म्हज्या मतीक आयिल्लीं मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. आनी ही सवालां विचारतना म्हाका थोडे फावटी बगलें, कित्याक संवसारार ग्रेस्त आनी दुबळो म्हणलो तफावत आसा? कित्याक? सगळ्यांनी ग्रेस्तच आसोनूच आसलें गी. कित्याक थोडे मात्र ग्रेस्त आसात, जायतो लोक आनीकी दुबळो जावन आसा? कस जाता? जर ग्रेस्त आसल्ल्यांनी आपणा लागीं आसचें ग्रेस्तकाय आपल्या मुखल्या पिळगेक पुंजावन दवरच्या बदलाक थोडे मणी वांटून दिल्लें जाल्यार कांय बणयल्लें बरेंपण घडतें गी, वा ना. दोनी गरज, बरें घडतें गी वा ना. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ही सवालां आमी नियाळया. आनी हांव तुमचे लागीं विनंती करतां की तुमकां फुरसत आसतना परत्यान ह्या विशयान नियाळ करया. मुंदरसून वेचें जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ग्रेस्तकाय पाडणी. देवान आमकां बुदवंत काय दिल्या,
जनवाय दिल्या, बोळ दिला, शाती दिल्या, तालंतां दिल्यांत. कित्या खातीर आमी जे कितें आमचे लागीं आसा तें सगळें वापरन ग्रेस्त जायचें आनी संतोषान मोगान जियेचें. त्या देखून इन इट सेल्फ म्हणटा आमी ग्रेस्तकायांतच केदींकच बादाक ना. आनी देवी ग्रेस्तांचो विरोधी देव न्ही. ग्रेस्तकाय देव नेगारना. पूण कितें समस्सो कितले आमी आमच्या ग्रेस्तकायेक लबडोवन जियेता, चिडकोन जियेता आनी दुसऱ्याचो हुस्को आमचे लागीं कांयच ना, थंय समस्सो उपजोता. हांव स्वार रयतां, राज करतां आनी त्या राशीचेर बसतां आनी गम्मत करतां. म्हाका दुसऱ्याचो हुस्को ना म्हणून जियेलें जाल्यार मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, भविश्या आमकां ती ग्रेस्तकाय पवनी. ग्रेस्त मनशान तितलेंच केल्लें. जायती ग्रेस्तकाय आशिल्ली आनी लाजरस दुबळो जावन आसलो आनी तो कित्याक दुबळो जावन आसा ताका हांवें कितेंपणी करी येदगी म्हणलें सवाल ग्रेस्त मनशांच्या संवसारांत जियेत आसतना ताका येवना. मेल्या उपरांत ते सवाल ताका येवना. आनी हो व्हडलो एक विपर्यास. 4 दीस संवसार संगाताची येवया, दुसऱ्यांक बरें करया म्हणलो उद्देश नासतना हांव मात्र कमयतां, हांव मात्र रास घालतां म्हणून जियेल्यार मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ग्रेस्त मनीस आनी आमकां कांय फरक ना. त्या ग्रेस्त मनशान गम्मत केलें, मजा केली, कांयच सूख ना ताचे लागीं. दराबस्त आसलें आनी ताणेंच कश्ट काडले जावं पुरो, पुर्वजान देवान आयिल्ली ग्रेस्तकाय जावं पुरो, तातूंत कितें सूख आसा. आनी तूं ग्रेस्त त्या देखून तुका यमकोणा धाडला म्हणून देवान खंय ताका सांगूंक ना. तुजी ग्रेस्तकाय तुका कारण म्हणून ताणें सांगूंक ना. पूण देवान कितें सांगलें, केन्ना ग्रेस्त मनशानच देवा कडेन विचारलें, बापा हांव हांगा कसता यमकोटांत, लाजराक धाड. लाजराक धाड म्हणटना देवान ताची चरित्र उस्तली आनी म्हळें, पळय बाबा, तुका पयलें मस्त आसलें, ग्रेस्तकाय आसली, आतां काळ बदलला, लाजरस हांगा आसा, तो संतोषान आसा, गम्मतान आसा आनी तुका कस जातात. त्या दाळा तुवें चिंतेचें आसलें. तुजी ग्रेस्तकाय तुका प्रॉब्लेम न्ही, समस्यो न्ही, पूण तुवें ग्रेस्तकाय तूं कास दवरली सोडून दुसऱ्यांक तुवें उलोवन दिवचें सोडूं, तांचे लागीं उलोवचेंय तुवें पळोवंक नाय, उलोवचेंय तुवें प्रयत्न करूंक नाय. आनी आतां तूं कस जाताय, कश्टांत आसतना तुका लाजरास ओडास आयलो, तातूंत सूख तुवें केलें. ग्रेस्त मनशाक आमी मुंद आसून पळयलें जाल्यार मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ताका कुटुंबांतलो हुस्को कितलो आसा पळय. तो कश्ट जाता जाल्यारय ताका कुटुंबाचो हुस्को मस्त आसा. हांव कश्ट जाता दुसऱ्या म्हज्या भावांनी हांगा येवंक नसो. आनी त्या दाळा देव ताका म्हणटा, ताका शिकोवंक मनीस आसात, तांचे तो शिकोवंक दी. लाजरान थंय वेची गरज ना. पूण पळया परत्यान तसो दुरुद्देश मोगाच्या भावान भयणीनो, ताचे दुसरे ग्रेस्त मनीस आसले जावं पुरो, पूण तांचे विशयान तो चिंतिना. तो फकत चिंता, म्हाका 5 जण भाव आसात, तांणी हांगा येवंक नसो. उरले खंय येवचों दीत, हांगा आयल्यार न्ही, पूण म्हज्या भावांनी कश्ट नसो. परत्यान तो ल्हानसो मनोभाव थंयसर ग्रेस्त मनशाचो आमी पळोवंक येता. पयलें ताणें आपणा विशयान चिंतलें, म्हाका इल्लें म्हणून उदक मेळ्ळ्यार पुरो आहलें, ताण सुकय येती, ताण बगे येती, तें जावना म्हणल्यार भावा विशयान चिंता. आनी दोनीय ताच्यो संगती
ताची कितें आशा आसात देवान इन्कार केलो आनी ताका तीच ताची शिक्षा दिली. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सर्गराज एक फिलिंग्स न्ही, एक चिंताप न्ही, एक बोगणा न्ही. इट इज अ रियालिटी. हें एक सत. कित्याक म्हळ्यार आमकां बावडटा शिकयता मात्र न्ही. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जर आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आखेर जाल्लें जाल्यार आमी कित्याक जियेचें आसलें? ग्रेस्त मनशा बरें जियेचें आसलें. हांव गम्मत मारता, मजा मारता आनी आखेर करता. पूण सर्ग म्हणलो एक आसा म्हूण आमच्या धर्मांत आमकां शिकयलां आनी त्या सर्गाक वाट आमी मेल्या उपरांत चलोवंक सुरू करची न्ही. ती वाट मेल्या उपरांत तयार करची न्ही. ती वाट जिवंत आसतनाच ताचे एक एक मेट आमी कातरूंक आसा. ती वाट हर एका दिसा आमी इल्ली चलोवन सफाय करूंक आसा. आनी ती हांव ग्रेस्त जावं दी, दुबळो जावं दी, हांवें ती दुसऱ्यांक मोग करच्या हाटांक आसा. ग्रेस्त जावंक पुरो, हांवें म्हळें दुबळोय जावंक पुरो. कित्याक ग्रेस्त काय आडखळ न्ही. ग्रेस्त काय ते म्हजो आसचो, म्हाका आसचो तो मनोभाव सर्गा राजांत हांवें प्रवेश घेवच्यात म्हाका आडखळ जावंक पुरो. दुबळो आसूं की म्हजो हंकार गांडाबटा आसूं पुरो. आनी ते दाळाय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सर्गाक वचूंक आमकां जायना. रतन टाटा आमच्या देशाचो एक व्हडलो इंडस्ट्रियलिस्ट आनी ताणें खंयगी बरयल्लें, हांवें वॉट्सॅपार आयकल्लें, वाचलें, पण एक स्टेटस गेलें, म्हाका तें बरें लागलें. आनी तो म्हणटा 4 संगती विशयांत आमकां लज भोगून वचो. वी शूड नॉट बी शाय ऑफ 4 थिंग्स. एक पोरणे वस्तूर, दुसरे दुबळे इश्ट, तिसऱ्यान प्रायस्त आवय बापाय, चवथ्यान सादें जिवीत, सिंपल लिव्हिंग. पोरणे वस्तूर कित्याक म्हळ्यार आमकां कितें तालेंत आसात ते आमच्या वस्तुरांत हुंदून येना. दुबळे फ्रेंड्स इश्ट कित्याक म्हळ्यार फ्रेंडशिपाक इश्टागत एक स्टेटस ना म्हणटा तो. प्रायस्त पप्पा मम्मी कित्याक आज आमी कितें जावन आसन जाल्यार तीं कारण. आनी सादें जिवीत कित्याक म्हळ्यार भायल्यान आमचें जिवीत कोणाच्यांनी फरकूंक वा मेजूंक जायना. बुदवंत कांयची उतरां हें. आनी आज म्हाका हें उडास आयलें कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी चिंत्तां थोडे मस्त ग्रेस्त आसतात, पूण तांचे ग्रेस्तकाय ते वांटून दितात आनी तांचें जिवीत मस्त सादें आसता. आनी भविश्य आमी चिंतचें तो सर्ग कितें आमी आशेतां पळय तांकां ह्या संवसारांतच मेळ्ळा. ते हॅपी, बरें जाता तांकां. तांचे विशयान 4 जण मागतात, 4 जण तांचे विशयान बरें उलयतात, पूण थोडे फावटी उलटा आसता. उलटा आसता. आमकां दिवंकूच हात येनात. ग्रेस्त जायचे म्हणून ना मोगाचे भावा आनी भयणीनो, दुसऱ्यांक इल्ली मोग करी जाय म्हणून. दिवंकू बरें मोण आसल्यार पुरो. मदर तेरेसा म्हणटा आमी केदिंकच दुबळे न्ही, तितले दुबळे न्ही आमचे लागीं दुसऱ्यांक दिवंक कितेंच ना म्हणचे खातीर. वी आर नॉट सो पुअर दॅट वी डू नॉट हॅव एनीथिंग टू गिव्ह. थोड्या दिसा पयलें म्हाका एकल्यान फोन केल्लें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. हांव एका इस्कॉलांत आसां. मस्त दुबळीं भुरगीं हांगासर आसात. तांकां ट्युशनीक पुरना. ट्युशनाचे पयशे समेत दिवंक तांकां कश्ट जातात. फीज आमी कितें म्हणटा. आनी अशें उलोवन आसतना तो म्हणलो, फादर म्हाका तुमच्या दोगां भुरग्यांक मोग करूंक जाय. आनी हांवें ताचें विचारलें, तुजे लागीं सड्ड ग्रेस्त कांय ना, तुका कश्ट जाताय. आनी तो म्हणलो, फादर वांटून घेवच्यांत संतोश आसा फादर. म्हजीं भुरगीं शिकल्यांत, शिकतात आसात, पूण तांचे सांगात आनी दोगां भुरगीं शिकलीं जाल्यार कितलें बरें जातें. सगळो संवसारच
एज्युकेटेड असतो. पूण दुसऱ्यांक हांवें तांचे लागीं ग्रेस्त काय आसा म्हण विचारलें. ताणें म्हळें, ना फादर, म्हज्या भुरग्यांचो फुडार आणखी बांदून येवना. आमकां आणखी मस्त खर्च आसा. ह्या वर्सा जायना फादर. येवनच्या वर्सा पळया फादर. आनी ते वर्स अजून येवना. कित्याक मोन ना, बरें मोन ना. तर ह्या प्राजिताच्या काळांत आसतना दान धर्मा विशयान चिंतना आज आमी मागया आमचे ते खातीर. म्हजे लागीं दुसऱ्यांक दिवचें कितें आसा? म्हजी तालंतां, म्हजो वेळ, म्हजी ग्रेस्तकाय कितें आसा? दुसऱ्यांक हांवें उपकाराक पडचे तसलें दिवचें कितें आसा? खंडी जावं मोगाच्या भावा आनी भयणी आसा. आनी केदाळा हांव दिवंक शिकना, देवी आमकां दिवंक आशेना. तर मागया आमी त्या देवा लागीं आमचें जिवीत बरें जावं दी आनी तो आमकां आधार आनी कृपा दिवं दी म्हणून. भोवन आनी भयणीनो, मनशाचेर ग्रेस्तकायेचेर पात्येतेल्याक देवाचें बेसांव ना. बदलाक सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी म्हणचो संदेश आयच्या लितुर्जींत आसा, आयच्या वाचपांनी वाळटा. आनी तोच विशयी आयच्या किर्तनांतय आसा. जो कोण सर्वेस्पराचेर बरवसता तो वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी म्हणटा किर्तनकार. कितें जाता असल्या रुखाक? वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेलो रूख वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. ताची पानां केदींच बावनात. तशेंच जो कोण सर्वेस्पराचेर बरवसता ताणें हातीं घेतिल्लें सक्कड सुफळ जाता. किर्तनांतली उतरां. त्या बदलाक आपणाचेरच आपणाच्या ग्रेस्तकायेचेर, आपणाच्या स्वंत तालंताचेर आनी सत्तेचेर पात्येतेल्या कितें जाता? किर्तनकार म्हणटा ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल. आनी असले मनीस आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. आयच्या वांजेलांत तो ग्रेस्त मनीस जर हेमकोंडांत वळवळटलो जाल्यार देवान ताका थंयसर लोटून घाल्लें न्ही. बदलाक ताच्याच कर्तुवांनी तो थंयसर पावला. जे कितें तो जियेलो ताचो परिणाम तो आज अनुभव करता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाचेर बरवसून जियोंक कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नेस्त्यांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळटा, तो खरोच भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. हो वाळच्या वाळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावनात. हाणें हाती घेतिल्लें सक्कडी सुफळ जाता. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. पूण खोट्यांची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल मुणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस.
भुक्तीपणान हें नवें मागता आसतना जे कोणे तांची तेसवां धाडल्यांत तांचो आमी उडास काडटा. विविध गरजां खातीर जायत्या जाणांनी आमची मागणी विचारलेली आसात. प्रत्येक जावन न्हू भुरगीं फायनल एग्जामाक तांतल्या तांतूं बोर्ड एग्जामाक तयारी करते आसात. तांच्या परिक्षेंत यशस्वी मागून भुरग्यांनी तशेंच आवय बापायनी आमचे लागीं मागोवंक विचारलां. जायतीं जाणां ह्या कोवीड सेकंड वेवांत पिडेक वळख जाल्यांत आनी थोडीं ICUंत आसात. एका भावान सांगलेलें बरें, एकलो भाव सुमार 40 दिसांतावन ICUंत आसा. थोडीं क्रिटिकल आसात. अशें ह्या कोवीड-19 पिडेक वळख जाल्ल्यांचो आमी उडास काडटा. तांचे पासत आमी मागता. थोडे खासदारी जोड्यांनी तांच्या कुटुंबांत भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर मागोवंक सांगलां. देव तांचेर काकुळट दाखोवन दी म्हूण मागया. आमचे थोडे भाव आनी भयण बरें काम सोदून आसात. गल्फाक गेल्लीं आसात कामाच्या सोदनेर. तांचो आमी उडास काडटा. थोडे कुटुंबांत शांती समाधान वायट सालितावन सुटका तांच्या वावरांत आनी कुटुंबांत यशस्वी मागोवन आसात. तांचो आमी उडास काडटा. बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर जायते आमचे तरणाटे आसात. तांकां बरो जिणे संगाती आनी संगातीन फावो जावचे खातीर आमी मागया. पिडेस्त प्रायवंतां आनी भुरग्यांचो आमी विशेश रितीन उडास काडटा. परगांवांत वावर करतल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक समाधान, कुडीक भलायकी, मोतीक सुटसुटाय फावो जावन दी म्हूण आमी मागता. जे कोणे आमची मागणी विचारल्यांत आनी जे कोणाक आमची मागणी आमी बसयल्यांत तांचो सुमेस्तांचो उडास काडून हे नोवेनाचे मागणे आतां आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोव न्हू भणीनो,
आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन स्नेडन मिनेझस कोडिकल मंगळूर तावन, डॉल्फिन फेर्नांडीस हिरेमठ होन्नावर तावन, सिस्टर मारी एलिझाबेथ हसनान आसच्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली कर्मेलीत माद्र, मायकल आयझक गिल्बर्ट कोच्ची केरळ तावन आनी युजीन सेरा हॉस्बेट्टू मुडबित्रे तावन तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तशेंच देवादीन मोंती डिसोसा बेळतंगडी मंगळूर तावन, अँटनी मथाया बोरिविली मुंबय तावन देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आयसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस कर्मेलीत हांकां तुमचे सुमेस्तांची नांवीं दिन वाजता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.